Welcome back to Incoa News. A tree fell on a vehicle near Sugdale Junction in Bali, damaging the vehicle but leaving occupants unharmed. The incident has raised safety concern over hazardous roadside trees along the Kankon Margao route, with locals urging authorities to conduct inspections and remove risky trees. सुबदडे पाडी हायवे नंबर 66चेर फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाचे एक झाड मुळू सकट तुटून एका कर्नाटकाच्या मडगांव सायडी वचपाच्या गाडयेर मुखार पडलें. हें झाड कशें मुळू सकट उमटलां आनी हाजी मुळां जमनी भितर नाशिल्ल्या कारणान वयल्यावर रूख आशिल्ले अशे रूख खूब आसात. तो रूख मुळू सकट उमटून एका कर्नाटकाच्यान गोंयान येवपी गाडयेर पडलो. हो येदो व्हडलो रूख गाडयेर पडिल्ल्यान गाडयेच्या मुखार पडलो आनी ताका लागून मुखार गाडी बरी डॅमेज जाली. मनुश्यानी ना, पूण हे काणकोण टू बाळ्ळी आनी मदीं लागता तो करमलघाट, अशी करमलघाटार भरपूर झाडां बँड जाल्लीं आसात आनी हीं झाडां वयल्या वयर आशिल्ल्या कारणान मातसो वारो आयलो की हीं झाडां पडटात आनी त्या टायमार कोणी जर गाडी बिडी घेवन आयलो ताजेर कोणी मरूं शकता. पूण करतले तरी कितें म्हणून एक मोठो प्रश्न, कारण हांगा झाडां हजारांनी आसात आनी वचपी लोकूय बी हजारांनी आसात. पण हाचो वेळ वायट आयलो, तो गेलो आनी उरलो तो उरलो, अशी परिस्थिती जाल्या. पूण हाजेर एक्शन केन्ना घेतले म्हण कांय कळना. ऑथॉरिटीक दाखोवन सुद्दां दिली जाल्यार ही झाड मारली वचनात, मारता मारता म्हणटात. हाजेर कारवाय केन्ना जातली काय कितें म्हूण लोक आतां प्रश्न करतात. कर्नाटका उडपीच्यान एक गाडी मडगांव सायडीन वताली. पाडी मुट्टी पावतरीक एक व्हडलें झाड त्या गाडयेचेर पडलें आनीक गाडी मुखाल्यान बरी डॅमेज जाली आनी तांकां किरकोळ जखमी जाली. फुल्ल रस्तो ब्लॉक जालो. झाड जें आसा हें झाड मूळ सकट उमटून पडिल्ल्यान ही हानी जाली. आयज खुबशीं करमलघाटार झाडां जीं आसात ती डेंजर स्थितीन आसात, बँड जाल्लीं आसात आनीक ती 100 वर्सांची पयलींची झाडां. आनीक डिजास्टर डिपार्टमेंट जी आसा ताची सर्वे करून गेल्या, पूण अजून म्हणल्यार ती झाडां मारली वचनात आनी ताका लागून करमलघाट क्रॉस करून मडगांव वचप किंवां बोरमोगल्यान कर्नाटका वचप हें सामकें डेंजर जालां. पूण अजून म्हणल्यार ऑथॉरिटी एक्शन घेना आनी ताका लागून खंय तरी करमलघाटाचें नांव बदनाम जावपाक लागलां. गव्हर्मेंट जाल्यार जातली बेगीन ती बँड जाल्यार ती झाडां मारपाची खूब गरज आशिल्ली. पूण आयज तशें चल्लें ना. कोण मरता मरता, कोण उरता उरता आनी मागीर मरतरी म्हणटात अरे तागेलो वेळ वायट आशिल्लो म्हण. अशें जावचें ना. खंय तरी तुमी जी डेंजर झाडां आसात ती मारून काडची आनी लोकांक सुरक्षीत वचपाक येवपाक दिवचें, अशें आतां पब्लीक डिमांड करता. इन गोवा खातीर विशांत प्रभुगांवकार, काणकोण.